Veteran Goa freedom fighter and educationist Prabhakar Prabhu Moy passed away on Saturday at his residence in Seolim following a brief illness. He was 96. Affectionately known as Bhai, Moy played a significant role in the movement to liberate Goa from Portuguese colonial rule and was widely respected for his lifelong commitment to public service. Apart from his contributions to the freedom struggle, he was a founder member of Vasant Vidyalaya, helping provide education to generations of students. His passing marks the end of an era for Goa's freedom movement and community life. नमस्कार, माझे नाव सूरज रवींद्र चोडणकर, श्री वसंत विद्यालय या शाळेचा मुख्याध्यापक. आज एक दुःखद घटना अशी घडल्या की आमच्या शाळेचे श्री वसंत विद्यालयाचे जे फाउंडर असतात, ज्यांच्यानी ही शाळा आपल्या स्वतःच्या बळात सुरू केलेली श्री वसंत विद्यालय या शाळेचे फाउंडर आणि गोयचे झुजारी स्वातंत्र्य सैनिक श्री प्रभाकर मोये यांचे निधन आज जाल्लें आसा. खरं तर म्हटल्यार अवघ्या एक 97 वर्साचे आता त्यांचे निधन जाल्लें आसा. पण या कालावधीन न चुकता शाळेन येणारे, न चुकता आमचे जे शाळेचे गॅदरिंग आवर्जून पळणारे, म्हणजे अशा वयार सुद्दां आसतना म्हाका मार्गदर्शन दिणारे आणि तसेच इतर जे शिक्षक ज्या वसंत विद्यालयान शिकयला अजूनही तेंचे कडेन मार्गदर्शनाक येताले आणि बऱ्या तरेन ते तांकां मार्गदर्शन करताले. म्हणून एक बरो व्यक्ती, शिवोली गांवचो सुपुत्र आज या भौतीक जगतांतून आपले शरीर सोडून गेल्ले आसा. ताका मना काळजांतल्यान खरेंच आमी देवा कडेन मागता की तांकां तेंच्या आत्म्यांक बरी शांती दिवची. तेंच्या घरच्यांक जेंच्यांनी तेंच्या हाता खाला पूर्ण आयुश्य कशें जगप हें शिकले, त्या सगळ्या कुटुंबाक खरेंच एक धैर्य दिवचें, एक शक्ती दिवची. कारण मनीस कितल्या वयान जर व्हडलो जालो तेजें मार्गदर्शन, तेजी साथ जी आसतात आनी ते जेन्ना साथ सुट्टा तेन्ना फुडें कशें वचप त्या वेळार आमकां खुबशे अशी एक धैर्य जाय पडटा. देवा कडेन मागता तांकांय धैर्य दिवची, शक्ती दिवची आनी आपली तेंची वाटचाली फुडें बरी जावची आनी तेंचे जे ध्येय जे आसले तेच घेवन तेंच्यांनी फुडें वचचें. Like, subscribe and get notified.